मी आयज डेप्युटी कलेक्टर ऑफ बार्देश त्यांनी जे ऑब्जेक्शन टू डिलिमिटेशन ऑफ वॉर्ड वायज म्युनिसिपल इलेक्शन 2026 ते तो चार्ज तेंचे स्टेट इलेक्शन कमिशनाक दिले डिलिमिटेशनाचेर कोणाचें सजेशन आसा ऑब्जेक्शन आसा ते खातीर आमी हेरिंगाक येयले तेतून आमी एक लेटर केल्लें की हांगा स्टेट इलेक्शन कमिशनाक आनी भितर अशें म्हटलें की जे डिलिमिटेशन जे आसा वॉर्ड वायज हांव फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगून दिता की डिलिमिटेशन कशें आसपाक जाय कित्याक लागून आसपाक जाय तर हे हांवें एक तांकां अशें वॉर्ड एग्जाम्पल दिलेलें आसा हे जे दाखयला हो एक मोठो रस्तो दाखयला असो हो वॉर्ड नंबर 1 दाखयला वॉर्ड नंबर 2 दाखयला वॉर्ड नंबर 1 जो आसा न्ही तो कितें करता आपणाक निवडून येवंक जाय म्हणून हे जे बसलेले मनीस जे आसा न्ही ह्या वॉर्डांतलीं घरां ते ह्या वॉर्डान घालता कित्याक लागून ही तेंची मतां जी आसता ही फिक्स आसता आनी हे जर केले जाल्यार तो वॉर्ड मेंबर 1 निवडून येतलो पूण आमी जेन्ना आमच्या वॉर्डान जेन्ना कितें जालें आनी म्हाजें घर जर दुसऱ्या वॉर्डान जर आसा आनी वॉर्ड मेंबर म्हाजो तो आसा तर म्हाका त्या वॉर्ड मेंबरा कडेन वयचें पडटा आनी सांगचें पडटा बाबा म्हाजें गटर सारकें ना स्ट्रीट लायट पेटना तेन्ना म्हाजो वॉर्ड मेंबर कितें म्हणटा तो वॉर्डान वच मरे म्हणटा कित्याक हांव वॉर्ड क्षेत्रांत पडटा म्हाका जाल्यार चोदत धांवूंक जाय कित्याक लागून हो हांवें हे स्पेसिफीक सांगलेलें आसा आनी तेंच्यांनी कितें केलां की डिलिमिटेशन जे आसा न्ही तेंच्यांनी घरा हावज नंबर दिलेले आसा टेबल तयार केलेले आसा टेबल ही टेबल तयार केलेला तेंच्यांनी आनी हितूनसून ही आतां दिलेले आतां हितूनसून खंयचीं घरां हावज आमकां जर तेंच्यांनी इलेक्शन दवरून जर दिलो न्ही जाल्यार आमी आयडेंटिफाय करूं शकता बाबा हे घर म्हाजें त्या सायडीक तुमी कित्याक घातलो तेंच्यांनी आपणाक दिवंक जाय म्हणून म्हाज्या घरांतले मत काडून तेतून घातलेलें आसा कित्याक लागून तांकां ती मतां पडना म्हणून ताका लागून जे सर्कल जे आसा रोडाचे भितर जी एरिया घरां जी पडटात तीच घरां तुमी घेवपाची दुसऱ्या वॉर्डाची तुमी हाडून कित्याक घेवपाक जाय म्हणून हांवें ताका सांगलेल्या त्या प्रमाणे तेणी सांगलां म्हाका त्या मॅडमी हांगा की आमी वोटींग करून धाडटा स्टेट इलेक्शन कमिशनाक स्टेट इलेक्शन कमिशनाक वचून तुमी मेळा आमकां आनी तशेंच आमी ऑनरेबल हायकोर्टाक रिजर्वेशन ऑफ वॉर्ड हे आमी घातलेले आहा ते आमचे 27 तारखेक हिरिंगाक दवरलेले आहा रिजर्वेशन शूड बी डिक्लेअर फर्स्ट आनी मागीर स्टेट इलेक्शन कमिशन म्युनिसिपालिटी इलेक्शन डिक्लेअर करपाक जाय पयलीं तुमी इलेक्शन डिक्लेअर करतले आनी मागीर रिजर्व करतले अशें न्हू कित्याक लागून हे सरकारान कितें जालां फाल्यां जर इलेक्शन फाल्यां जर लग्न जर आसा आदले दिसा न्हवऱ्याक हळद काडपाक सांगता न्हवऱ्याकूय हळद काडपाक सांगता दोगांकूय हळद काडटात ती आनी आदले दिसा हे कॅन्सल करता हो असलो सरकार लग्न फाल्यां म्हणटकूच आदले दिसा तुमी कॅन्सल करूं नाका पयलीं सांगूंक जाय तुमी आतांचो रिजल्ट सरकाराचो पयल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान कितें करता ते की हांकां एक्चुअली खबर आसा की अशें जावंक भोवना म्हणून हे आतां लोकांक पिशे करतात तशेंच डिलिमिटेशन जें आसा ते कायद्या अंतर्गत जावपाक जाय आनी सगळें